तुमकां सगळ्यांक गोंयकारांक जय हिंद। आमच्या गोंयच्या इतिहासांत पयलेच फावटी रिपब्लीक डे 2025 ह्या वर्साक दर एक वर्सा पोरबंदर साकून INS तरंगिणी ही इंडियन नेव्हीची शिपपडे आसा ती भारताच्या इतिहासीक किंवा सांस्कृतिक जितल्यो पडे न्हंयो आहा त्या न्हंयेंतल्यान उदक घेवन हें कलेक्ट करीत फ्रॉम पोरबंदर टू हावड़ा आनी कलकत्ता पासून ते वयता आनीक सगल्यो स्टार्टींग फ्रॉम साबरमती आनी ताजे उपरांत तुका नर्मदा रिवर, कावेरी रिवर आनीक वेस्ट कोस्टाक आनी ईस्ट कोस्टाक सगळे रिवर आसात ते निमाकडेन ब्रह्मपुत्रा रिवर आनी हुगली रिवर पर्यंत हांचें उदक घेवन जेंचो न्हंयाचो इतिहासीक आसा हें उदक नॅशनल वॉर मेमोरियलाक 26 जानेवारी वचून थंयसर मागीर हें उदक दितात। हे पयलेच फावटी आमचे गोंयचो एक न्हंय हितूंक जो सेंट्रल गव्हर्मेंटान विचून काडली आनी ती म्हणल्यार आमच्या गोंयचो रिवर साल म्हणटा तो। ही साल न्हंय जी आमच्या बगून चड करून दक्षिण गोंयांक साऊथ गोवा आनी सालसेतीच्या लोकांक एक साल म्हणटा ती साश्टीकारांची माय म्हणल्यार जाता। कित्याक हितूंक भितर तुमी पयलां आसतलें फकत नुस्तेंच मेळना पूण जायत्यो वस्तू हजारां वर्सां फाटीं आमी गेले जायत जाल्यार म्हाका दिसता जेन्ना रेल्वे नासलोली आनी हायवे नासलोली तेन्ना हांगासर मँगलोर टायल्स येताले आनी ते भाशेन तुका म्हाका सुद्दां वेजिटेबल्स भाजी सगळी येताली। सो ताका लागून हें आमकां एक गर्वाचें व्हेरी प्राऊड फिलींग की रिवर साल म्हणटा तो गोंयांक आनीकूय व्हडल्यो न्हंयो आशिल्ल्यो पूण आसून सुद्दां आमचो रिवर साल सिलेक्ट जालो साश्टीकारांचो आनी हेजें उदक रिपब्लीक डेयाक व्हरप हें एक फंक्शन आतां वर्सगांव जातलें INS तरंगीचेर तुम्ही पळयतात हें उदक युनिक गोवा दिल्ली पर्यंत वयतलें। सबस्क्राइब शेअर लाईक सगळ्या युनिक गोवा ही एक युअर गर्वाची चॅनल। गोष्ट जावन आसा। थँक्यू एंड जय हिंद।